नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार। हांव गौरीशपुर बामणकर। गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर। मुख्य नगर नियोजक राजेश नायकाचेर निलंबनाची कारवाय। कार्मिक खात्यात हाजेरी लावपाचो आदेश। दक्षता खात्याची कारवाय। केंद्र सरकार जाती प्रमाण करतल्या जनगणना सप्टेंबर म्हयन्यात जनगणनेक जातली सुरवात। मंत्रिमंडळ बसकेत घेतलो निर्णय। माल वाहतूक करपी रेल्वेचो धपको बशिल्ल्यान जाणटे बायलेक मरण। पुलिसांनी केलो घडणुकेचो पंचनामो। भावकय मयेची घडणूक। कोने प्रियोळा रस्ते अपघातात मरण आयिल्ल्या ब्लॅक पॅन्थराच्या पोटात आशिल्ली 3 पिलां। अपघातात तांकांय आयले दुर्दैवी मरण। पोस्टमॉर्टम अहवालांतल्यान गजाल उक्ताडार। आपूण आमदार म्हणून आसा खूश। म्हजे बदला कालांगूटचो आमदार मायकल लोबोक दियात मंत्रीपद। साळगांवचो आमदार केदार नायकाची मुख्यमंत्र्याक विनवणी। अक्षय तृतीयेच्या शुभ मुहूर्तार भांगर चांदी घेवपाक लोकांची गर्दी। अक्षय तृतीया हो 3.5 मुहूर्तांपैकी एक शुभ मुहूर्त। आणि आता खबरो विस्तारात। मुख्य नगर नियोजक राजेश नायकाक सेवेंतल्यान निलंबित केला। ताका कार्मिक खात्यात हाजेरी लावपाचो आदेश दिल्लो आसा। दक्षता खात्यान ही कारवाय केल्या। पळयात पुराय बातमी। केंद्र सरकार मुख्य नगर नियोजक राजेश नायक हांच्या आड शिस्तभंगाची कारवाय करीत तांकां सेवेंतल्यान निलंबित केल्यात। तांकां कार्मिक खात्यात हजेरी लावपाचो आदेश दिलो। तशेंच सक्षम अधिकाऱ्याची परवानगी घेतले बगर राजेश नायकाक कार्मिक खात्यांतल्यान भायर वचपाक मेळचे ना। दक्षता खात्यान तांच्या आड ही कारवाय केल्या। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। केंद्र सरकार जाती प्रमाण जनगणना करतले। बुधवारा जाल्ल्या मंत्रिमंडळ बसकेत हो निर्णय घेतलो। दर 10 वर्सांनी जनगणना जाता। आता हातूनच जाती प्रमाण जनगणना जातली। ह्या वर्सा सप्टेंबर म्हयन्यात जनगणनेक सुरवात जातली। ती पुराय जावपाक 2 वर्सां लागतली। निमणी आंकडेवारी 2027च्या सुरवातीक येतली। केंद्र सरकारान जाती प्रमाण जनगणना करपाचो निर्णय घेतला। बुधवारा जाल्ले मंत्रिमंडळ बसकेत हो निर्णय जालो। सप्टेंबर म्हयन्यात हे जनगणनेक सुरवात जातली अशी माहिती केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी दिली। 1947 सावन जाती प्रमाण जनगणना जाल्ली ना। कांय राज्यांनी हे काम व्यवस्थितपणान केला। कोरोना वेळार 2021 वर्सा जावपाशिल्ली जनगणना फुडें धुकलिल्ली। दर 10 वर्सांनी ही जनगणना जाता। मात हे फावट मातसो कळाव जाल्ल्याचे अश्विनी वैष्णव हांणी सांगले। Congress governments have always opposed caste census. Caste was not included in all the census operations conducted since independence. In 2010, then Prime Minister late Dr. Manmohan Singh ji had assured the Lok Sabha that the matter of caste census should be considered in the cabinet. A group of ministers was formed to consider this subject. Most of the political parties had recommended caste census. Despite this, Congress government decided to conduct only a survey of caste instead of a caste census. That survey is known as SECC. It is well understood that Congress and its Indie alliance partners have used caste census only as a political tool. As per Article 246 of the Constitution of India, the subject census is listed at 69 in the Union list in 7th schedule. According to Constitution of India, census is a union subject. Some states have conducted surveys. I am repeating the word surveys to enumerate castes. Some states have done this well, while some others have conducted such surveys purely from a political angle in a non-transparent way. Such surveys have created doubts in the society. Considering all these facts and to ensure that our social fabric is not disturbed by politics, caste enumeration should be transparently included
I'm emphasizing the word transparently, transparently included in the census instead of surveys. This will strengthen the social and economic structure of our society while the nation continues to progress. Under the leadership of our Prime Minister Shri Narendra Modi ji, the Cabinet Committee of Political Affairs has decided today, that is 30th April 2025, that caste enumeration should be included in the forthcoming census. This demonstrates that our government is committed to the values and interests of our society and country. Like in the past, when our government had introduced 10% reservation for the economically weaker sections of the society without causing any stress in any section of the society. Thank you. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मालवाहतूक करपी रेल्वेची धडक बशिल्ल्यान एके जाणटे बायलेक आगताक मरण आयले. हो अपघात बुधवारा सकाळी भावकय मये वाठारांत घडलो. आमी ते वयर आमी चवडीन गेल्ले न्हू, आतां थंय फुडें माळ्यार आमी बसलो बरो वचपाक. ते कोणी सांगलें ती आयल्या पडल्या म्हणून. तशेंच आमी तिका मागीर पळोवपाक गेले. बारीक ती थंय तशी नासली, येयली 108 कितें जालें अशें कळ्ळें? 108 तिका आयकूंक नासली आनी मन येयली. ती वयर चडटाना अशी पडले अशें एक आनी कोयतो आहा तिचे कडेन सगळें आसलें. रेल्वेची हे बसली तेका धडक? रेल्वेची धडक बसली तिका. म्हणजे ही सदांच हे वाटेन येताली? ना ना ना, आजूच ती फर्स्ट टायम इतके सकाळी येत ना. पण ती हांगासली भावकायचीच? भावूची न्ही पळय, हेच्या बाजाराचीच. सध्या मये पंचायत वाठारांतल्या भावकय हांगासर रेल्वे रुळा कडेन आसा. ह्या रेल्वे रुळाचेर आयज बुधवारा सकाळी एक दुख्खद घडणूक घडिल्ली आसा. आनी ही घडणूक म्हळ्यार मालाची वाहतूक करपी रेल्वेक आपटून एक थळावी बायल तिका आगताक मरण आयिल्लें आसा. जे बायलेक मरण आयला ती बायल भावकय वाठारांतली आसा आनी तिका ती मोनी आनी तिका आयकपाकय कमी येतालें अशें कळटा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण बुधवारा सकाळी ती लांकडां एकठांय करपाक म्हूण रेल्वे रुळा वयल्यान वयताली. सादारण 8:15 वरांचेर माल वाहतूक करपी रेल्वेची तिका धडक बसली आनी तिका आगताक मरण आयलें. हे घडणुकेची म्हायती मेळटकीच दिवचलच्या पुलीस तशेंच कोंकण रेल्वेचे पुलीस घडणूक थळार येवन तांच्यांनी अपघाताचो पंचनामो करून हे बायलेची कूड पोस्ट मॉर्टमा खातीर बांबोळेच्या GMCत धाडिल्ली आसा. ह्या अपघाताचो कोंकण रेल्वे पुलीस फुडलो तपास करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर मयेचार हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. कोने प्रियोण वाठारांत रस्तो हुबतना अपघातात मरण आयिल्लो ब्लॅक पॅन्थर प्रेग्नेंट आशिल्ल्याचे पोस्टमॉर्टम अहवालात उक्ताडार आयले. ह्या ब्लॅक पॅन्थराच्या पोटात 3 पिलां आशिल्लीं. देखून ह्या अपघातात ब्लॅक पॅन्थरा सयत वट्ट 4 जिवांक मरण आयलें. फाटल्या दिसांनी कोने प्रियोळात रस्तो हुबतना अपघातात ब्लॅक पॅन्थर जखमी जाल्लो. उपरांत रान खातें आनी SAWE संस्थेन ताका रेस्क्यू केल्लो. मात ताका जीवदान दिवपाक राना खात्याक अपेस आयिल्ले. ह्या प्रकरणाची गंभीर दखल घेवन रान मंत्री विश्वजीत राणेन ह्या प्रकरणाचो रान अधिकाऱ्या कडल्यान सखोल अहवाल मागिल्लो. आता पोस्टमॉर्टम अहवालात ते मादी ब्लॅक पॅन्थराच्या पोटात 3 पिल्लां आशिल्ल्याचें कळटा. त्या 3 पिलांकूय दुर्दैवी मरण आयलां. रस्ते अपघातांनी जनावरांक मरण येवचें न्ही हाचे खातीर उपाय येवजण गरजेची आसा. लोकां मदीं जागृती जावप गरजेचें म्हूण वन्यजीव अभ्यासक आनी रेस्क्युअर चरण देसाय उलयलो. हय, सामकी दुर्दैवी घटना. म्हणजे आमकां तेन्ना डावट आशिल्लो ताजें पोट पळोवन की एक वेळ कप्स आसूं शकता. आनी पयलींच म्हणजे इतले दुर्मीळ हेची ब्लॅक पॅन्थर म्हणजे लोक ताका सोदपाक फोटो काडपाक बी कर्नाटकान आनी खंय खंय कबिनी खंय खंय वता. आनी आमच्या गोंयान पळय इतल्या लागीं अशें आसा. आनी तातूंत भितर सगळ्यान वायट म्हणजे 3 कप्स म्हणजे वी लॉस्ट 4 लायव्स न्ही त्या दिसा. अशें म्हणजे फुडलें अख्खें जनरेशन तातूंतल्यान हें जालें.
सो आमकां दिसता की ताजेर उपाय योजना जावपाकूच जाय. म्हणजे ट्रिटमेंट इज अ सेकंड पार्ट, म्हणजे नेक्स्ट पार्ट. पूण एक्सिडंट अशें जावपाक जायना म्हणून किंवा कमी जावपाक जाय म्हणून आमकां लॉंग टर्म उपाय योजना करच्यो पडटल्यो अशें म्हाका दिसता. लॉंग टर्म म्हणजे काही आतां राज्यांनी तशें हें केलां की ज्या जाग्यार म्हणजे आतां कितें आसा सर्वे करचो पडटलो. आमी 2019 एक्चुअली एक सर्वे केल्लो आनी हॉटस्पॉट्स जे आसा ज्या जाग्यार चडशे एनिमल क्रॉसिंग जाता, जंगल आसा दोनी वटांनी किंवा वॉटर बॉडी आसा, थंय चडशे एनिमल क्रॉसिंग चड जाता. सो जे वयल्यान वता म्हणजे माकड आसत, चान्यो आसत, तांकां ओव्हरब्रीज किंवा अशे हेजे ब्रीज कितें आसता वायर किंवा अशे रोप ब्रीज आणि सकयल्यान टनल्स आसत किंवा थोडी कडेन स्पीड ब्रेकर्स. सो अशें कितें तरी उपाय योजना करच्यो पडटल्यो. आनी मेन म्हळ्यार अवेरनेस अबाउट रोड किल्स. म्हणजे रस्त्यार जनावरां येता हे लोक दे शूड एंटिसिपेट इट. म्हणजे आमी सुचयल्लें की लायसन काडटना स्कुलांनी जेन्ना ट्रॅफिक हे आतां ट्रॅफिक पोलीस एक्चुअली बरें अवेरनेस करीत आसता अबाउट ट्रॅफिक सेफ्टी बी. तातूंत हें इन्क्लूड करचें की जनावरां ही रस्त्यार आसता. आनी एक रिजन आसा मेन जनावरां रस्त्यार येवपाचें गार्बेज. सो गार्बेज रस्त्यार पडले की ते खावपाक बारीक जनावरां येता, दुकर आसत आनी काटांदर, आनी तांकां खावपाक मागीर हे येता व्हडलीं जनावरां अशें. सो अशें काही लॉंग टर्म उपाय आमकां हें करचें पडटलें. दोनींची आसा. सरकारानूय म्हणजे जर कितें बदल करतलो एक्चुअल जाल्यार तो सरकारानूच करपाक जाय. पूण म्हाका दिसता अवेरनेस आसत किंवा ताच्या बद्दल एक्चुअल एक्शन घेवपाची. समज सरकारान खंयचे हे रूल केले किंवा काही गोष्टी केल्यो जाल्यार ते फॉलो करपाचें बी आमची जबाबदारी न्ही. दोनूय वटांनी ते जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. हे घडणुके उपरांत राना मंत्री विश्वजीत राणेन कडक आदेश दितना हे अपघाताक कारणीभूत गाडयेकाराचो सोद घेवचो म्हूण सांगिल्ले. मात ते ब्लॅक पॅन्थराचेर गाडी मारप्याचो सोद अजून लागिल्लो ना. गोमंतक टीव्ही खातीर ऐश्वर्या केरकार. आयज जातले फाल्यां जातले अशें करून करून एक दीस फुडें वचत आसा. मात मंत्रिमंडळ फेरबदल काय जायना. ह्या सगळ्या बोवाळांत साळगांवचो आमदार केदार नायकान भलतेच स्टेटमेंट करून तो मोकळो जाला. तो म्हणटा मंत्रीपद दिवपाचेंच आसा जाल्यार ते आपल्याक कित्याक. कलांगूटचो आमदार मायकल लोबोक दिया खंय. पळयात ही पुराय बातमी. पहलगाम हल्ल्याक लागून केंद्रीय फुडारी व्यस्त आशिल्ल्यान गोंयची मंत्रिमंडळ फेरबदल प्रक्रिया फुडें धुकल्ल्या. आता मंत्रिमंडळ फेरबदल केन्ना जातलो हे विशीं नेमकें सांगप कठीण. पूण कांय दिसां पयलीं मंत्रिमंडळ फेरबदलाच्या चर्चांक बरोच नेट आयिल्लो. त्या वेळार मंत्रीपदा खातीर दिगंबर कामत, डिलायला लोबो आनी संकल्प आमोणकाराचें नांव चर्चेत आशिल्लें. अदीं केदार नायकाचें नांव लेगीत चर्चेक आशिल्लें. हे सगळे फाटभुंयेर साळगांवचो आमदार केदार नायकान वेगळीच मागणी केल्या. तो म्हणटा आपूण आमदार म्हणून समाधानी आसा. मंत्रीपद दिवपाचेच आसत जाल्यार ते आपल्याक नाका कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोक दिवचे. कित्याक ताका मंत्रीपद दिलें जाल्यार बार्देस तालुक्याची उदरगत जातली खंय. आयकात ताचें म्हणणें. फुडें वता आसतना म्हाका दिसता जेन्ना तुमी रिशफलाचें उलयले, रिशफल सगळे पार्टी आनी सीएमाचे म्हणजे तेजे देखरेखीचें सगळें जाता. हांव सामकें ओपन हें करून सांगता की हांव खंय आसा थंय हांव खूश आसा. फाल्यां तुमचें नांव येयलें घेतलें जाल्यार हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदता की म्हाज्याकून वयर आनी हांव आमचे ऑनरेबल कलांगूटचे एक्स मिनिस्टर ते आनी आतां MLA मायकल लोबो आसा. म्हाका दिसता ताका सुद्दां मिनिस्ट्री मेळपाची भरपूर गरज आसा. आनी ताका ऑनरेबल मायकल सराक जर मिनिस्ट्री मेळ्ळी जाल्यार म्हाका दिसता बार्देजानूय आमी भरपूर स्ट्रॉंग जातले. बार्देजानूय म्हणजे जी कामां उरल्या ही कामां जाग्यार घालपाक आमकां स्ट्रेंथ मेळटली. फुडल्या 27 जेन्ना इलेक्शनाचे तुवें हे काडला 27 सुबेज मॅक्सिमम सीट बार्देजांतल्यान म्हाका दिसता मायकल लोबो मिनिस्ट्री जर दिली जाल्यार येतली. हांव सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता की जाता जाल्यार न्ही दिवची म्हणून आमचे ऑनरेबल कलांगूटचे MLA जे आसा आनी एक्स मिनिस्टर मायकल लोबो तांकां मिनिस्ट्री जर दिली जाल्यार खरेंच आमचे बार्देस स्ट्रेंथन जातले. सो हांव रिक्वेस्ट करता की म्हाज्या पयलीं म्हाजे सिनियर्स आसा आनी तांकां ही मिनिस्ट्री जर दिली जाल्यार BJP म्हणून आमकां भरपूर फायदो जातलो. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा सोटीकर. अक्षय तृतीया ही वैशाख शुक्ल पक्षातली तृतीया तिथी. ही 3.5 मुहूर्तांमदली एक. अक्षय तृतीयेक हिंदू धर्मात व्हड महत्व आसा. ह्या दिसा लोक मुद्दाम गाडी घेतात, घर प्रवेश करतात, दुकानां सुरू करतात. ह्या दिसा खरेदी केल्ली संपत्ती केन्नाच नश्ट जायना खंय. ह्या दिसा भांगर चांदी खरेदी करप शुभ मानतात. देखून ह्या शुभ मुहूर्ताचेर भांगर तशेंच चांदी खरेदी करपाक लोकांनी भांगरांच्या दुकानी बरीच गर्दी केल्ली पळोवपाक मेळ्ळी.
हो एक 3.5 मुहूर्तापैकी एक मुहूर्त आसा आनी चडशे लोक आयचे सगळे खरेदी करतात कित्याक तर एक समृद्धी यश आनी कितें जावचें तेका लागून घेवप आसता. हय सो आनी भांगारूय आतां खूब म्हणजे वाडला ताचे बद्दल कितें सांगता? ताचे बद्दल तुका आनी उपाय ना ते वाडत आसता देंवता वचता फरक पडना. ओके लोक चडशे लोकांनी आतां कमी क्वॉलिटी घेवपाचें एकदम हाय लेवलाचेर वचना. ओके हलके हय पण घेतात. आयज मुहूर्त जो आसा त्या मुहूर्तार घेवप. अक्षय तृतीया को लेते हैं कि जो थोड़ा शुभ हो, शुभ दिन है, इसमें क्या है जो हम मान्यता है हमारा हिंदू धर्म में कि आज के दिन अक्षय तृतीया के दिन जो हम लेने से हमारा जो भी काम शुभ होता है और यही है. ओके अभी गोल्ड तो बहुत बड़ा हुआ है. बहुत बड़ा है. हाँ तो भी आज आपने लिया गोल्ड. आज लिया है. हाँ लिया है. आपके लिए नहीं इनके लिया है. लिया हमने. ओके तो इसके लिए हम क्या हमने क्या कि हम वेट कर रहे थे. आज दिन क्या था आज क्या 11 बजे से सुबह 5 से 12 बजे 2 बजे तक 2 बजे मुहूर्त था उससे पहले हमने लिया. ओके तो फिर वो क्या होता शुभ नहीं होता. एक्चुअली लोकांचो प्रतिसाद आमकां एवरी इयर बरोच मेळटा. सकाळी आमी नॉर्मल टायमा पेक्षा 1-1.5 वर पयलीं ओपन करता. जशें की आज 8:30 सुमार ओपन केल्ले. 8:30 सुमारच्यान आमचे गर्दी चालूच आसा ती आतां पर्यंत तशीच आसा. सो जरी अशें म्हणटा एक्चुअली आमकां अशें दिसतालें की प्रायस वाडलो की खंय ना खंय एक इफेक्ट पडटलो की पण आमकां हें एक्चुअली 2 दीस अगोदरूच कळ्ळें की म्हाका दिसना की तसो पडटलो कसो कित्याक लोकांचे बुकिंग्स आशिल्ले लोकांचे एडवान्सीस आशिल्ले ऑर्डर्स आशिल्ल्यो सो त्या प्रमाणे प्रतिसाद खूब बरो आसा. आज अक्षय तृतीया म्हणजे फूल डे बरो दीस घेवपाचो. सो मुहूर्त असो कांय ना. यू कॅन बाय एनी टायम. 24 कॅरेट आसा 95,710 पर 10 ग्रॅम्स. ओके म्हणजे पर ग्रॅम जालो 9,571 आणि 22 कॅरेट आसा 8,859. ओके ताची सध्या रेट आसा. ओके आणि इतले सुद्धा गोल्ड आसल्यार सुद्धा लोकांचो तुमकां प्रतिसाद बरोच आसा. हय हय कशें आसा की पळय कोविडाच्या टायमार अरावंड 45-50,000 तोळो आशिल्लो. तेन्नाय म्हणून लोक म्हणटाले अरे 50 जाले 55 जाले 60 जाले पण तरी पण कस्टमर्स घेताले. ओके म्हणजे कस्टमर म्हणजे आमचे सारखे लोक सगळे घेतालेच असे इतके वाढून सुद्धा. पण तेन्ना आमकां अशें दिसतालें अरे इतके प्रायस वाडले आतां कोण घेतलो पण तरी पण आमकां तसोच सेल आसतालो जसो आतां आसा. ओके सो आतांय म्हणून लोकांची मेंटलिटी अशीच आसतली की पळय हे काय कमी येवपाचें तर नांवूच घेना. म्हणटा की गोल्ड कमी जातले पण दिसना आतांच्या प्रायसा प्रमाणे तरी कमी जातले अशें दिसना. सो आतांच्या लोकांची मेंटलिटी तशीच जातली की प्रायस तर कमी येवचो ना. सो गोल्ड आसा ते हितून घेवपाचें आणि सगळ्यांची गरजूच आसा आतां गोल्ड घेवपाचें. लग्नाचे कार्य आसा सो बारीक बारीक जे हें आसा जशें की कोणाची फुलां मागीर बारशे बी अशें आसता तांकां ते मातशें कमी जाल्यार जायत. म्हणजे तेन्ना जे आमी गोल्ड दिता पळय एज अ गिफ्ट म्हणून ते मेबी कमी जाल्यार जायत पण बाकीचे गजाली चालूच आसा. शेळवण कुडचडेंतल्या बेकायदेशीर रेंवेचेर केपेचे मामलेदार खण खातें आनी कुडचडे पुलिसांनी धाड घालून रेंव आनी पंप जप्त केले. ह्या वाठारांत बेकायदेशीर रेंव काडप चालू आसा अशी माहिती सुत्रां कडल्यान तांकां मेळिल्ली. आमी आसा शेळवण गांववाडा आयज खंय तरी मामलेदार मायन्स डिपार्टमेंटान कुडचडें पुलिसान रेड घातलेली आसा जी रेंव आसा ती इल्लिगल पद्दतीन काडटा तेका लागून. आनी आतां अरावंड फक्त ते एका भितर तेणी हेजे बद्दल इन्स्पेक्शन केलां आनी जे रेंव काडपाक यूज करता सक्शन मशीन तेका अटॅच केल्या. तशीच रेंवू बी तेणी रेंव आसा ते बी अटॅच केल्ले आसा. तशेंच तेका पळोवपाक तेणी 2 गार्ड सद्या दवरल्ले आसा. ज्या प्रमाणे कुडचडें पुलिसान म्हायती दिल्या ऑलरेडी जी कंप्लेन येयल्ली हेजे बद्दल तेका लागून आयज मामलेदार केपे मामलेदार येवन इन्स्पेक्शन केल्ले आसा आनी हेजेर केस मुखार रजिस्टर जातली अशी कुडचडे पुलिसान आज म्हायती दिल्ली आसा. हांव गोमंतक टीव्ही खातीर शेळवण साकून क्रिस्तानंद पेडणेकर. पर्यावरण प्रभाव मुल्यांकन प्राधिकरणा उपरांत आता नगर नियोजन खात्यानूय वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट आणि एंटरटेनमेंट प्रायव्हेट लिमिटेड कंपनीक बांबोळेच्या प्रकल्पाचे काम थांबोवपाचो आदेश दिला.
पर्यावरण परवानो नाशिल्ल्यान TCPन हे बांदकाम सध्याक बंद दवरपाक सांगला. पर्यावरण संरक्षण कायदो फाट्यार मारून बांबोळे वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट आणि एंटरटेनमेंट प्रायव्हेट लिमिटेड कंपनीचे बांदकाम सुरू आशिल्ल्याचो आरोप RGPचो आमदार विरेश बोरकारान केल्लो. ह्या बांदकामा आड खर भूमिका घेत RGPन आंदोलन लेगीत केल्ले. श्री लयराय देवीच्या जात्रे निमतान दिवचल शारांतल्या लाखेरे वाठारांतल्या धनगर भावांच्या कडक एकवटाक उमेदीन सुरवात जाली. जाणटे नेणटे मिळून तब्बल 60 धनगर भाव एकठांय येवन लाखेरेच्या आशिल्ल्या श्री बाळू मामाच्या देवळात भक्ती भावनेन एकवट पाळटात. अंदू ह्या तळाचेर स नवीन धोंड पडल्यात. शिरगांवचे श्री लयराई देवीचे गांवागांवांनी धोंड भक्त आसात. शुक्रार जावपी जात्रे निमतान भक्तगणाच्या कडक उपासाक सुरवात जाल्या. गांवागांवात देवूळ वा न्हंयच्या कुशीक तळ उबारून धोंड भक्तगण सोवळे एकवात पायतात. लाखेर वाठारांतले धोंड भक्तगण श्री बाळू मामाच्या देवळात रावून एकवात पायतात. धनगर भावाची 4थी पिळगी लयराई देवीची एकवात पायतात अशी माहिती जाणत्या धोंड भक्तगणांनी दिली. की आमकां जाय आसता खबर न्ही. पयलीं आमी पयलीं जाणाय फाटीं रोयले, बरें कडकड फाटीं रोयली, अडीच वर्सां रोयली आनी आतां हे 4-5 वर्सां आमी तांकां माळो वाटेर परंपरा आमची चालू जाली. पण साधारण आता कितले धोंड आहात तुम्ही? आमी 60 धोंड आहा. एकवात पाळटा. आतां तुमची गांवांतली सोंपली. म्हणजे तुमकां 5 दीस कशे जाता वयतात तुमचे? म्हणजे असं घातून थोडं वयतातूच वयतातूच भुरगीं. पण म्हाका दिसता 4 पिळग्यो गेल्यो. दाखयले 4-5 जाल्ले सगळे घेवन. पयलींच्यो पिढी आतां 4 पिढी जाय ती येयल्या धोंड रावल्या. पयलीं झाडां पानां सुद्दां रावल्यात थोडे, परत माटो घालूनय रावल्या. पावसाचे सुद्दां वारें लागून सगळें भिजून गेला. हें आतां ह्या 4-5 वर्सां बाळूमामाच्या नांवान हांगासर सुशेगाद रावता. पण आता वर्साच्या वर्सा तुमचे धोंड नवीन धोंड जातात. वर्साच्या वर्सा 1-2-4 असे वाडटा आनी हेचे फुडें सुद्दां भुरग्यांची उमेद आसा. हेचे फुडें सुद्दां वाडून बरें रावपाची. म्हणजे तुमकां आशा आहा रे वाडटले अशें? आशा आसा. तुमकां तसो आतां मेरेन जे तुमी एकवट पाळटा तशें तुमकां कसले अडचण बी तशें कितें लागल्या? ना अडचण कसलीच न्ही. म्हणजे बरें मातशें लयराईच्या नांवान बरे भाशेन 5 दीस अवांतात वयता. तुकाराम सावंता सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. वाळपय नवोदय विद्यालयाची सामकी चवथिकाय जाल्या. संरक्षण वंटी कोसळ्यात, ताका लागून विद्यालयाच्या आवारात रानटी जनावरांचो वावर वाडला. विद्यार्थ्यांक खेळपा खातीर खेळा मैदान ना. संरक्षण वंटीची दुरुस्ती आनी खेळा मैदाना खातीर केंद्रान विद्यालयाक 2 कोटी रुपया दिल्यात खरे, पूण विद्यालयाच्या जमिनीची केस कोर्टात आशिल्ल्या कारणात हे पयशे तांकां वापरपाक मेळना. सरकारान हाचे कडेन लक्ष दिवन हो प्रश्न सोडोवचो अशी मागणी पालकांनी केल्या. हे वाळपयचे जवाहर नवोदय विद्यालय. ह्या विद्यालयात एकूण 350 विद्यार्थी शिकतात. दुर्दैवाची गजाल म्हळ्यार ह्या विद्यालयाचे संरक्षण वंटी कोसळ्ळ्यात. विद्यार्थ्यांक खेळपा खातीर खेळा मैदान ना. संरक्षण वंटी कोसळिल्ल्यान रानटी जनावरां विद्यालयाच्या आवारात येवपाक लागल्यात. ह्या सगळ्या दुरुस्तीच्या कामां खातीर वाळपयच्या जवाहर नवोदय विद्यालयाक केंद्रा कडल्यान 2 कोटी रुपयांच्या निधींची तरतूद जाल्या. मात हो निधी ह्या विद्यालयाक वापरपाक मेळना. कित्याक तर विद्यालयाच्या जमनीचो विशय न्यायालयात सुरू आशिल्ल्यान दुरुस्तीची कामां करपाक मेळना. ह्याच विशया वयल्यान बुधवारा पालकांनी खास बसका घेतली. विद्यार्थ्यांक उपरासपी समस्येचेर हे बसकेत चर्चा जाली. कोर्टात हे विशीं याचिका दाखल करतले असो निर्णय ह्या बसकेत जालो. तशेंच सरकारान ह्या समस्येचेर लक्ष घालचें अशी मागणी पालकांनी केल्या. सध्या नवोदयाचो असो एक इश्यू चालू आसा की ते खुबशे असे प्रॉब्लेम आसा आनी सायटीन तांकां सेंट्रलाचो फंड येता पूण एक्सपेंडिचर तांकां कांयच यूज करूंक मेळना आनी खुबश्यो गजाली जाता हांगा जे कंपाउंड
आसा पूण तो कंपाऊंड सारको ना आनी ते कंपाऊंड बांदपाक बरो हे करपाक तेंचे कडेन फंड आसा पूण तांकां हे करूंक मेळना की हांगा तेंचो लँड इश्यू चालू आसा. जो ओनर आसा तो हांगा एवरी टायम येता आनी आमचो प्रिंसिपल आसा तेका कामाक ऑब्जेक्शन हाडटा. सो तेच्या खातीर आमी हांगा सगळे PTA मेंबर आयज जमलेले आसा, सगळे पेरंट्स जमलेले आसा आनी पिटिशन फायल केले आसा. आयज कोर्टान हे केले आसा. सगळ्या पेरंट्सांचे आमी आधार कार्ड डॉक्युमेंट घेतले आसा, सगळे जाण आमी हे करता. सो आमकां सगळ्या पेरंट्साचो सपोर्ट आसा. सो आमी कितें करून आमचे जो प्रॉब्लम आसा तो आमी सॉल्व करतले. क्या है कि जो लैंडलॉर्ड प्रॉब्लम है इसलिए बच्चों का बहुत सारा प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है. एक तो गर्ल्स के लिए डोमेट्री बोला तो रहने के लिए हॉस्टल कमी पड़ रहा है. इसके लिए गवर्नमेंट का सेंट्रल गवर्नमेंट का तरफ से सैंक्शन हो चुका है, फिर भी यहाँ लैंडलॉर्ड का वजह से कंस्ट्रक्शन करने के लिए नहीं मिल रहा है. और MP हॉल वो भी गवर्नमेंट का तरफ से सैंक्शन हो चुका है, फिर भी हमको यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वगैरह करने के लिए नहीं मिल रहा है. इसलिए हम आज PTC की तरफ से पेरेंट्स का मीटिंग रखा था. इसमें हम सभी पेरेंट्स से बात किया है और ये बात के लिए हम PTC का तरफ से हम पिटिशन करके कोर्ट में डाल रहे हैं. 3 वर्ष झाली हांगासर पळयता की खुबशे अभ्यासान भुरगीं चड बरी आसा पण तांकां बाकीच्यो फॅसिलिटीज ज्यो आसा खेळपा खातीर हे नवोदया स्कूल जे वाळपय आसा थंयसर मातशें कमीपणां आसा त्या गोष्टी खातीर. त्या खातीर आमचे पालक आणि शिक्षक कमिटी जी आसा ती एक तांकां बरेशे खेळपा खातीर इंडोर खेळपा खातीर मल्टीपर्पज हॉल अशें उपलब्ध करून दिवंक सोदता. पूण तांकां ते मेळना कित्याक की ही लँड आसा ती दुसऱ्याच्या नांवार आसा आनी तेंचे सदांच ऑब्जेक्शन आसता न्यू कन्स्ट्रक्शनाक. तशेंच आमचे बॉर्डर्स जे कंपाउंड्स बांदलेले आसा ते सगळे मोडलेले आसा आनी जंगली जनावरां भितर येतात. सो त्या खातीर आमच्या भुरग्यां खातीर खूब हे भयदायक आसा कित्याक की आमकां सदांच भंय दिसता की केन्ना खंयचो जनावर भितर येवन खंयच्या आमच्या भुरग्यांक स्टुडंटांक ते हार्म करत म्हणून भंय दिसता. सो ते एक कन्स्ट्रक्शन करपा खातीर परमिशन मेळपाक जाय आसली पण ती लँडलॉर्ड आसा तेंचे कितें डिमांडा खातीर ते जायना. सो त्या गोष्टी खातीर अशें आमच्या CM कडेन जावं आमचे MLA कडेन मागता की तेंच्यांनी मातसो आमकां हेल्प करपाचो. गोमंतक TV खातीर वाळपयच्यान सपना सामंत. हे आशिल्ले गोमंतक टुडे बुलेटिन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरां. पळयत रावात गोमंतक TV.